भटकी कुत्री आनी गोरवांच्या प्रस्नावेल्यान कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन आपल्याच सरकाराक वडीर काडलो. दर्यावेळांचेर दर 2 दिसांनी पर्यटकाक कुत्रो चाबता. ह्यो घडणुको रेकॉर्डाचेर येनात कित्याक कुत्रो चाबलो काय पर्यटक आपल्या घरा वतात आनी थंयच कितें ते उपचार घेतात म्हणून मायकल सांगता. भटकी कुत्री, गोरवां, टॅक्सीवाले आनी हेर बाकीचे प्रस्न मुख्यमंत्र्यानूच सोडोवपाक जाय जाल्यार बाकीचे मंत्री करतात तरी कितें म्हणून मायकल विचारता. अन्न आनी वखदां प्रशासनाचें काम बरें चल्लां, पूण दर्यादेग वाठारांतल्या कांय हॉटेलांच्या किचनांची परिस्थिती पळयली जाल्यार तुमी विट्टले. ह्या हॉटेलांचेर कारवायेची गरज आशिल्ल्याचें मायकल सांगता. आयकात ताचें म्हणणें. हो एड्रेस करपाक अजुनूय खंयचोच अधिकारी म्हणजे सरकाराचो आमचो अधिकारी अजुनूय बसून कांयच आमकां प्लॅन ऑफ एक्शन सांगूंक ना. सी एमान खाली एश्युरन्स दिला की by September I will come out with a solution. म्हणजे September is this month, come out with solution for dogs. आतां हे जे सगळे डॉग ह्या बिचार इतले ट्युरिस्टांक every second day there is a dog bite which is not reported in PHC. The tourist immediately goes to the packs his bag and goes back home. थिंगासर इंजेक्शनां घेता आपली at one place. So they are this is spoiled and it's a bad memory for them. Dog menace हिंगाच ना, डॉग मिनेस सगळे towns complete, whether it is Mapusa, Panjim, everywhere, and all the beach, hospitals, fish markets, meat markets, vegetable markets, सगळ्याक हे मोठे प्रॉब्लम जाल्ले आहा. हेका हो एड्रेस करूंक कोण सोदिना. I don't think anybody is interested to address. C एमाचेर कितले म्हणून वस्तू घालप आमी. थोडीं रेस्टॉरंटां येयल्या, सिंपली वेज, प्युअर वेज, आनी तेंची किचनां वचोन पळोवया. म्हाका उगडास येता की आमचे फेमस रेस्टॉरंटाचेर बसून FDA येयल्ले, टायल फुटला म्हणून आमचें रेस्टॉरंट बंद कर म्हटलेलें. पण हिंगा जो तर पळयत आमची कॉन्स्टिट्युएन्सीचें उलयता की तेंची किचनां पळयत जाल्यार 4 दीस कोण तरी बरो मनीस जेवचो ना, they will not even eat food. So हे प्रॉब्लम जाल्ले आहा. सो हांव तांकां मागता की तेणी एक्शन घेवचें म्हणून. Bureau report, Gomantak TV.